Once known for its bustling markets and scenic surroundings, the city of Mapsa is now struggling with an increasing number of unauthorized settlements. These slums are not just an eyesore but pose serious challenges to infrastructure, sanitation, and law enforcement. Here's Nitiksha Gaonkar with more. म्हापसा नवीन बस स्टँडा फाटल्यान नवीन झोपडपट्टी निर्माण झाल्या. कांय दिसा पयलीं आमी हांगासरलो व्हिडिओ केल्लो की हांगा झोपडपट्टी निर्माण जाल्या म्हणून. ताच्या उपरांत नगरपालिकेन इनिशिएटिव्ह घेवन ही झोपडपट्टी हांगासरली काडून उडयली. आयज आमी हांगा परत पळयशात जाल्यार हांगा नवी झोपडपट्टी निर्माण जाल्ली आसा. भायले जे मायग्रंट्स लोक आसा तेंच्यांनी हांगा येवन झोपडपट्टी घातल्या आनी एकदम सुशांगात ते हांगा रावतात. तांकां कोणाचोच भंय भाडोना. नगरपालिकेन खंय तरी इनिशिएटिव्ह घेवन तांकां हांगासरल्यान काडून उडोवपाची गरज आसा. तशेंच आयज आमी हांगा पळोवपाक शकता हांगा घाणूय निर्माण जाल्ली आसा. वयता ते लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता. तशेंच हांगा गार्बेज डंपिंग झोन जाल्लो आसा. खंय तरी नगरपालिकेन इनिशिएटिव्ह घेवन जी गार्बेज हांगा लोक डंप करता तेंचेरूय आयज कारवाय करपाची गरज आसा. आयज आमी पळयशात खंयचोय जर गोंयकारान आपलो खंयच्या जाग्यार एक गाडो घातलो तेंच्यांनी जर तो लिगल ना जाल्यार तांकां ते रोखडेच नोटीसी काडटात आनी तांकां थंयसरल्यान ते काडून उडयतात. पूण हांगाच हे भायले लोक मायग्रंट्स आपल्यो झोपडपट्ट्यो घालून रावतात. तांकां हांगासरल्यान केन्नाच कोण काडपाचो प्रयत्न करिना. सो बेगीनच्या बेगीन जाता तितल्या बेगीना जे भायल्या लोकांनी हांगा ज्यो झोपडपट्ट्यो घातल्या तांकां हांगासरल्यान आयज काडपाची गरज आसा. आता आमी म्हापसा बस स्टँड न्यू बस स्टँड जो आसा पळय त्या न्यू बस स्टँडा कडल्यान भितर येयले जाल्यार हांगासर एक न्यू बस स्टँड फाटल्यान व्हडली जागा आसा. ही जागा जी आसा ती अशीच पडून आसा. पण जाला कितें हांगासर एक मायग्रंट्स जे आसात जे भायल्या परप्रांतीय आमी तांकां म्हणुया आनी ते स्थलांतर करीत असतात आनी स्थलांतर करता आसतना खंयच्या जाग्यार तांकां जर स्थायीक जावपाक मेळ्ळें जाल्यार ते थंयसरूच बसतात म्हणटात आपले. आनी हीच परिस्थिती आयज आमच्या म्हापशांतल्या सब यार्ड आनी न्यू बस स्टँड हेका तेकोन जो पळय जागो आसा आनी ही जी वाड आसा हो रस्तो जो आसा हे रस्त्याचेर सगळी बसतान तेंच्यांनी वाडयल्ले आसा. आता विशय असो आनी प्रश्न असो पडटा की हे सगळे करता आसतना हांगासर जे कोण संबंधीत अधिकारी कोणी सुपरवायझर आसतले किंवा ते इन्स्ट्रक्टर आसतले हेंकां हे दिसना काय आनी हे दिसता जाल्यार ते कित्याक अशें करपाक तांकां दिता हो प्रश्न पडटा. विशय घेता आसतना हांगासर अनेक प्रश्न म्हापशान जे आसात ह्या प्रश्नाचेर आमकां मागीर सुचक अशें कितें कितें दिश्टी पडटा. इतकी सगळी जागा ही रिकामी आसा. बस स्टँड थंय वापरता वेगळ्या कारणान बसी येता वयतात. हांगासर हो जागो आसा तो आनी कित्या खातीर तरी ऑक्युपाय करुया कित्या खातीर तरी एकोमोडेट करुया बऱ्या कामाक हे विचार ह्या यंत्रणेक किंवा सरकाराक कित्याक येना काय होय बी एक विशय आसा. आता ही वाट जी केल्या ही वाट ही सारकी सब यार्डाक तेंकता. आता सब यार्डाक तेंकता म्हणजे तेंचो कितें तरी प्लॅनिंग आसा की हांगाच्यान ही वाट सब यार्डान गेली जाल्यार सब यार्डाचो बाजारपेठ आहा ती फुलतली. पूण हेच बरोबर हे सगळें करता आसतना सारकें प्लॅनिंग करून केला काय ना हो आनी दुसरो प्रश्न उपस्थित जाता. Cement on the road, no? Yeah. It's not right, no? It's public property. It's not private road, is it? Yes. They have put cement over there. झोपडपट्टी It's all Zopatpatti. They clear them out, they will go in the fields and from there they will come somewhere else and they'll come back here. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.